आमी दोगूय जाणां सेम स्कुलांतली, म्हणजे तेंय सेंट जोजफ आनी हांवूय सेंट जोजफ. म्हणजे सेंट जोजफ स्कुलाचो रिजल्ट बरो आसताच, पुणून आज ताणें जे आज 98%, म्हणजे फक्त 2% आशिल्ले जाल्यार 100% ताजे मार्क्स आसपा जाय आशिल्ले, पुणून 98% कोणाकूय कशें पडूंक शकता हें एक सामकें, म्हणजे कितले हुशारीचे, म्हणजे आज भुरगीं आमची कितली हुशार आसा आनी कितली फोकस्ड आसा हें आमकां दिसून येता. सेंट जोजफाची नाल्यार बाकीची सगळीं स्कुलां, म्हणजे गोंया भितरलीं सगळीं स्कुलां टिचींग बरें जाता, सगळें बरें खबर, पूण एक भुरगें जेन्ना एक 98% मार्क्स घेता तेन्ना ताजो आपल्या पुराय एडुकेशना खातीर आनी ताजो फोकस कितलो आसा हें म्हाका दिसून दिसता. म्हाका ताका तर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, पूण सगळे टिचरींकूय बी ज्यांनी ताका शिकयलें, जी आमची थोडी टिचर्स सिनियर आसा ज्यांनी ताका ट्रेन केलें, शिकयलें, हांव तांकांय शुभेच्छा दिता आनी सानवीकूय शुभेच्छा दिता. आज सगळ्या गोंयकारांक ताणें म्हणजे प्रावड केल्लें आसा. म्हणजे 98% घेवन म्हाका दिसता गोंयानूय फर्स्ट आयिल्लें आसा तें. सो एक आमकांय बी बरें दिसता कित्याक आमच्या तालुक्यांतले, आमच्या वास्कोतले भुरगे जेन्ना फर्स्ट येता तेन्ना आमकांय एक प्रावड फिलींग जाता. आनी त्या खातीर मुद्दम आमी 2 दीस पयलेच ताका रिजल्ट आयिल्लो तेन्नाच करपा आशिल्लें, पूण थोडे प्रोग्राम आशिल्ल्या कारणान मातसो डिले जालो. पुणून आज ताका फेलिसिटेट करता आसतना हांव ताजे पेरंट्सांकूय शुभेच्छा दिता की तांणी खूब डेफिनेटली त्रास काडला आसतलो ताज्या खातीर, आनी स्पेशली ताका, म्हणजे ताणें बरें शिकलें आनी फुडें वचून मागीर ताजे हाज्या प्रमाणे ते इंजिनियरींग करतले अशें आमकां दिसता. आनी अशीच आमची भुरगीं बरी फोकस्ड आसली जाल्यार खंय खंय शिखर गांठूंक शकता हें ताजे वयल्यान आमकां दिसून येता. Everyone, I am Sanvi Madgaonkar. I feel very grateful to have scored 98% at the Goa Board examination. I would like to thank my parents, my teachers, my school, St. Joseph's Institute, Vasco, and I would like to thank sir and madam for appreciating my hard work. Thank you very much. आज खूब बरें दिसता. आज आमचे सेंट जोजफाचे सानवी मडगांवकर हाणें पुराय गोंयांत म्हाका दिसता 98% मेळोवन एक वास्कोचें नांव, वास्कोकारांचें नांव तशेंच सगळ्यांचें नांव वयर काडलां. खूब खूब अभिनंदन. अप्रूप म्हणल्यार ताणें जे एकॅडमीक एक्सिलन्स ताजे एक वाटेन, आनी हें सगळें करतना ताणें बाकीचें कितेंच सोडलें ना. तें हालींच दिल्ली वचून, दिल्ली सुद्दां ताणें राष्ट्रीय लेवलाचेर पावर ग्रेडाची जी एक हें आसता आर्ट कॉम्पिटिशन, तातूंत सुद्दां ताणें प्रायज मेळयला, which is very difficult. म्हणजे ऑल ओवर इंडिया भुरगीं येतात थंय, आनी ताचे प्रतिमा कोडींग, चॅस, खंयची गोश्ट तें करना अशें ना. सो ताज्या खातीर हें जें सक्सेस आसा तें ऑल the more special, कित्याक फक्त एक आमी एकॅडमिक्स बुकवर्म म्हणनासतना एंटायर ऑल रावंड डेव्हलपमेंट ताजें जालां. म्हणून हांव ताजें आनी तशेंच ताच्या घरच्यांचें, ताजे आवय बापूय आनी ताजी पुराय फॅमिली हांचें खूब खूब अभिनंदन. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.